भाग्यवान पुरुषाचे करुणे निवार आमच्या देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मरी एक बरी खबर हाडली आणि पवित्र आत्म्यावर ती गर्भेस झाली. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. अबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे म्हज्या थंय जावं. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आणि देवाचो पूत मनीस जालो आणि आमच्या मदेशी येलो. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवती देवाचे माये आम्हा पसत विनंती कर ख्रिस्ताच्या पासण्याक आम्ही पावस जावच्या खातीर प्रार्थुया. ये सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्या वरवी तुझ्या पुतान ख्रिस्तान मनुष्यपण घेतले आम्ही जाणा जाल्या. ताच्या कष्टांनी क्रुसावरवी जीवनपणाच्या आनंदाक आम्ही पावसे. तुझी कृपा आमच्या अंतस्करणी वोत म्हण मागता त्याच ख्रिस्त आमच्या सोम्या मरिफात आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीचे देन म्हाका दिलाय. तुझे तबेन म्हजी मोत तूं वाडाय म्हाका राख सांबाळ चलय आमेन. आमचे बाप्पा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं. तुझे राज आमकां येवं. तुझी खुशी सर्गात जाता तशी संसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षितांव तशी आमची पातकां बगस आनी आमकां ताळ्यां पडत दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आम्हा बापया खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक आमेन. Jeremiah chapter 1 verse 19. Jeremiah प्रभुच्या पुस्तकांत 21 वळी 19 आमकां म्हणटा. बघायचे न्हू हे सकाळीच्या वेळार देवाक आज आमी अर्घा दिवया. ताचे विश्वासी मोगा खातीर आमी स्तुती करया. उतार म्हणटा ती सगळी तुजे विरुद्ध झुजताली पूण केदीस तुजे जैत व्हरची ना कित्याक तुका निवारूंक हांव तुज्या सवे आसा उलयता तो सर्वेस्पर. हे सकाळीचे अपूर्वायचे उतार अरम दीस करता आसतना एक वर्ते उतार हांगा आसा की ती सगळी तुजे विरुद्ध झुजताली. आज सकाळी तावन तुजे सांजपर्यंत तुजे विरुद्ध झूज आसा. खंयची झूज आमचे शेजारी न्ही देवसार विंगड ते कुतांत्र घेवन येवन तुजे विरुद्ध झुजूंक तयार जाता. झुजते आसा. आज म्हणटा की पूण केदीस तुझे ती जैत व्हरची ना. सेम म्हज्या मोगाचे न्हू रोमाकाराच्या पत्रांत 8 वळी 30 आनी 1 म्हणटा. रोमन चॅप्टर 8 वर्स 31 म्हणटा की प्रत्येक देव आमच्या पक्षान आसा आमच्या सांगात आसा त्या खातीर खंयची सकत आमच्या विरुद्ध रावंक शकचे ना. आज हांगा म्हणटा की ती तुझे जैत व्हरची ना कित्याक तुका निवारूंक हांव तुज्या सवे आसा उलयता तो सर्वेस्पर देव तुज्या सांगात आसतना आयज दीस तुवें आराम करता आसतना तो देवच तुज्या सांगात पण घेता आसतना तुज्या लागीं तो रावता आसतना खंयची सकत तुज्या जैत व्हरूंक जावची ना. त्या खातीर आज आमी देवाक अर्घा दिवया. कित्याक अपूर्वायेचे उतार ताणें आमकां दिल्ल्या खातीर. कित्याक म्हळ्यार विलापाच्या पुस्तकांत 23 वळी 22 म्हणटा की सर्वेस्पराचो विस्वासी मोग केदी सोंपना ताच्या काकुतीक अंत ना. तितली ताची एक अगणित काकू जावन आसा. एकडे आमचे दोळे धांपया. मोगाळ बापा तुका आमी अर्घा दिता. तुका आमी वाकणटाव. तुका आमी दिनवासताव. तूं विस्वासी तूं दयाळ तूं काकुळदाळ तूं मोगाळ जावन आसाय. तूं तुज्या भुरग्यांचे सदां नीत नदर लावन तुज्या भुरग्यांक उंच भरतलो. आमचो देव आमचो रस्तार आमचो पोसणार आमचो जीव तातूंत जावन आसाय. त्या तुज्या अपरमीत मोगा खातीर काळजांत हांव अर्घा दिता वाकणटा दिनवासता आमेन. मोगाचें न्हू हांव मुडी पुपोर
ब्रेस्तारा सांजे येता आयता सांज पर्यंत सुवातेर आसलो शनिवाराच्या दिसा एक कुटाम घोव बायल एक हातांत एक ल्हान भुरगें 6 म्हयन्याचें भुरगें घेवन त्या सुवाते वेता आसतना म्हाका मेळ्ळी आनी म्हणाली ब्रदर सदांच आमी 3 ते 4 पवित्र सक्रामेंताच्या आराधनांत परतून म्हणटा पळय पवित्र सक्रामेंताच्या आराधना भाग घेवन देवाचे उतार सदांच उसार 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 11 वर्सां आमकां भुरगीं नातली 11 वर्सां भुरगीं देणेसून नातले तसल्या परिस्थितीन देवाचे उतरार पातयणी दवरून देवाचेर भरोसो दवरून येवकरिस्तांतले जेजू तो एक सावन रावन आज आराधन करता आसतना प्रत्येक तना 11 वर्सां उपरांत देवान आमकां भुरग्यांचे देणे दिले हांगा तुमी आयकतले टेस्टिमनी आनी अपुर्बाचो फोटो त्या भुरग्याचो पळय 11 वर्सां उपरांत देवान भुरग्याचे देणे ह्या कुटुंबाक फावो केले म्हज्या मोगाचे न्हू आज कित्याक उतार पयलेच हांव सांगता कित्याक म्हणल्यार रे म्हज्या मोगाचे देवाच्या उतराचे तुजी पातयणी आसूंक जाय म्हज्या मोगाचे जिवंत देवाक तुवें आराधन करूंक जाय ताची दैवीक सगत हर एक अनुभव करूंक जाय त्या खातीर 12 वर्सां केदाळे म्हणचे ते उतर पळोवचे 12 वर्सां रक्तस्रावाच्या त्या स्त्रियेन संवसाराचे सगत अनुभव करूंक ह्या जावं फुरो डॉक्टरा लागीं वचून थकोन गेली जावं फुरो खंयच्याय वस्तून आज तिका बरें करूंक जावना लास्ट 11 ते कळले की जेजू क्रिस्ता मरिफात मात्र आज गुण जावचे सगत अनुभव करून घेत हांवें जेजू क्रिस्ता मरिफात मात्र म्हाका बाचे वे आसा जेजू क्रिस्ता मरिफात मात्र म्हाका सुटका मेळटा जेजू क्रिस्ता मरिफात मात्र हांव बरें जावंक शकता म्हणलो अखंड भरवसो ह्या भयणीच्या जिवितांत आसलो मोगाचे न्हू आमी आद्वेंतांत आसा आद्वेंताची रितीर दनपारां चलोवंत आसा आमी आमच्या जिवितांत पयलो पावंडो जावन आसा भावार्थांत हांवें घट रावूंक जाय भावार्थांत आज हांवें चडाच्या मुखार वचूंक जाय भावार्थांत आज हांवें जेजू पळोवंक जाय जेजू पळोवंक जाय त्या खातीर ह्या भयणीन म्हज्या मोगाचे न्हू 12 वर्सां रक्तस्रावाच्या पिडांत जिवितांत आसतली भावार्थांत तिणें जेजूक आपड जेजूची मुस्तकी आपडले आनी ती गुण जावन दैवीक सकत तिणें अनुभव केली आज भावार्थान ह्या कुटुंबांत 11 वर्सां मागीर देवाच्या उतराचेर पातयणी दवरून पवित्र सक्रामेंताच्या आराधना भाग घेवन त्या भावार्थान मागल्या वेळा गर्भांत जायनातल्या भुरग्याचे देण्याच्या वेळा देवान ते गर्भ आशिर्वादीत करून आपुरबायचे भुरग्यांचे देणे तांकां फावो केले मोगाचे आज प्रत्येक तरान आमकां देवाचे उतार आपुरबायन म्हणटा की आज जाकोबाच्या पत्रांत 24:4 म्हणटा की सम्या समोर तुमकांच तुमी खालती करा आनी तो तुमकां उंच उबारतलो आज खालती जावया आमी हर एक दनपर विंगड शिकोवन ह्या लाईव्हवर आमी दिवन आसा 1 घंटो आराधन सुखय नाका सांगा एकामेका कित्याक म्हळ्यार ह्या मोठवें शिकोवण्याद्वारे ह्या आद्वेंताचे रितीर म्हज्या मोगाची न्हू आपुरबायची करया आमी कित्याक म्हळ्यार आमी जण एकल्यांनी क्रिसमस आचरण करचे गेल्या त्या वर्साचे न्ही त्या वयल्या वर्साचे न्ही दुस्मानकायचे न्ही रागाचे न्ही मोसराचे न्ही दुबाव दवरचे तसले न्ही भावार्थान दंडचे तसले न्ही म्हज्या मोगाचे न्हू आमी क्रिस्ताच्या जल्माची तयार आसता आसतना आज म्हज्या मोगाचे न्हू एक निर्मळ काळीज आमी अनुभव करूंक जाय आज म्हणटा की सम्या समोर तुमकांच तुमी खालती करया कित्याक तो तुमकां उंच उबारतलो तरणाट्यानो तुमचो फुडार देवाच्या हातांत आसा आमी खालती जावया भुरग्यांनो आवय बापाय खालती जाया तरणाट्यानो तुमच्या वडिलांक मान दिया देव तुमकां उंच उबारतलो हर एक वेळा खंयचो एम देवान तुमच्या मुतीन घाला ते देवाले मागा कित्याक म्हळ्यार देव तुज्या जिवितांत हे बरोवच्यान बरो फुडार तयार करतलो ह्या दिसांनी हांव जायते युवजनां पळोवन आसा जायते युवजनां मेळटे आसात एक मोगान म्हणल्यार बरी मोगा तेंच्या काळजांत ताण आसा ब्रदर आमी देवाचे तर वाचता ब्रदर आमी मागणी करता वता ब्रदर आज आमकां कळीत आसा देव आमकां आदार दिता मोगाचे न्हू हांव कितल्या दिसांनी ह्या दिसांनी त्या सुवाते शुभ वार्ता खातीर गेल्ल्या वेळार तरणाट्यांचे भावार्थ जुवाळ जावन आसा ह्या दिसांनी तरणाटे भावार्थान घट जाते आसात तरणाट्यानो तुमी मुखले प्रवादी तुमी मुखले फुडारी जावन आसात त्या खातीर पळया जुजेची जिवितांत पळया म्हज्या मोगाचे न्हू प्रत्येक जुजे शांत रावना जुजेन पातकाक स्विकार करूना जुजे भावार्थान दंड उडोना जुजेची दिश्ट देवाचे असते
त्या खातीर तो कारभारी जालो. तरणाट्यानो तुम्ही कारभारी जावंक जाय. भुरग्यांनो मुखल्यास तुम्ही कारभारी जावंक जाय. वडिलांनो तुम्ही तशेंच. कित्याक म्हणल्यार आज आमकां मेळटाय आदवेंतांत आमी प्राचित करूं परिवर्तन जावचे खातीर एक नवें जिवीत अनुभव करचे खातीर वायटा पाठ करचे खातीर आमकांच आमी खालते करया. जावं फुरो तुज्या ऑफिसांत तुका बॉस कितें म्हणटा शांत राव. जावं फुरो आज तुज्या हाताखाल आसली मनशां तुका सतयतात शांत राव. कित्याक शांत रावल्यार तितले देव तुका उंच उबारता. तुज्या घरांत तुज्या कुटुंबांत तुज्या सैरे दैऱ्या मध्ये शांत राव. सदांच देवाची खुशी कितें म्हणून सोदून घे. ह्या आदवेंताच्या वेळा देवाची खुशी कितें म्हणून सोदून घेवया. धडपड नाका. धडपडटा जायते पडे सात्ता पळयल्यार आत्तां घेता आमी. धडपडटा जिवितांत. धडपड नाका. मागा मागा मागा. वेळ काडया. मागा आयले कितेंय काम करचे पयले देवा हे काम हांवें करचें गे. हे म्हाका सूट जाता गे. आनी तूं मुखार वशीत गे. आनी तुवें कारभारी जावंक शकता गे हांव. बस उलय सुम्या लागी उलय. त्या खातीर आमकां परतून म्हणटा पहिल्या पेद्रूच्या पत्रांत 22:1 आनी 6 आमकां अशें म्हणटा की देखून देवाच्या बळवंत हाताखाल तुमकांच तुमी खालती करा अशें म्हूण ताणें निश्चित केल्या दिसा तो तुमकां वयर उबारतलो. परतून म्हणटा पळया देखून देवाच्या बळवंत हाताखाल तुमकांच तुमी खालती करा अशें ताणें निश्चित केल्या दिसा तो तुमकां वयर उबारतो. निश्चित केल्या दिसा निश्चित केल्या घडये देव तुमकां वयर उबारतलो. त्या खातीर देवा खालते जावची येवया. देवा समोर आमकांच आमी खालती करया. आज जावं फुरो म्हज्या मोगाचेर ओडपान दाखोवंक ह्या संवसार कांयच फायदो ना. थंय देवा समोर खालती जावया. देव तुका उंच उबारतलो. आज विस्वास सुमयेचेर दवरया. दिसो आराम करता आसतना देवाच्या उतराचेर पातयेन दवरया. ह्या आदवेंतांत एक संवय म्हजे तन आज हांवें सोडूंक जाय. एक संवय दिसा एक संवय म्हजे तन आज उणी करूंक जाय. आनी ताच्या बळवंत हाताखाल आमकां आमी खालती कर. ताची दैवीक कृपा आज आमी अनुभव करया. हांगा भोव अपुर्बाचो फोटो आनी हांगाची टेस्टमनी तुमी 11 वर्सां उपरांत आज भुरग्यांतल्या जोड्यांक देवान भुरग्यांचे देणे प्राप्त केले. तोच जेजू आज तुमच्या सगळ्या समस्येतावन कश्टातावन अनवरातावन इरायतावन बेजारातावन सुटका आनी सडवण लाभयतलो. हांवें पळयलें म्हज्या मोगाचेर बुडी कितें आसता कितले लोक म्हाका मेळ्ळे ब्रदर देवाचे उतर आयकून आमी बऱ्यापण जोड घेतला. येवकरिस्ताच्या आराधनांत जेजून आमकां सुटका आनी सडवण लाभयला. जिवितांत ह्या दोन संगती वयर ध्यान दवरून म्हज्या मोगाचेर येवकरिस्त एटॅच जावन रावा. देवाच्या उतरां थंय बळवंत जाया. त्या खातीर मनशाचेर न्हय प्रकाशाचेर न्हय ओन्ली देवाच्या उतराचेर. एक घडी दोळे धांपया. ह्या गायना भाग घेवन हांगाची दोन टेस्टमनी आमी आयकुया. रक्षक जेजू तुका पळयतसा तुका पळयतसा मनशा कुळाचो रक्षक जेजू तुका पळयतसा पळयतसा कष्टांनी नश्टां सांप्रल्यानो मोतीची इजा भोगतेल्यानो कष्टांनी नश्टां सांप्रल्यानो मोतीची इजा भोगतेल्यानो शांतेच्या बंदरांत आपल्या गोपान तुमकां तो आपयतसा शांतेच्या बंदरांत आपल्या गोपान तुमकां तो आपयतसा मनशा कुळाचो रक्षक जेजू तुका आपयतसा
तुमकां आपयतसा पातकाच्या कणकान बुडून आसच्या पुरवूस सांडून रोडून बसच्या पातकाच्या कणकान बुडून आसच्या पुरवूस सांडून रोडून बसच्या विश्वास फांकून रक्षण दिवच्या तुमकां तो आपयतसा विश्वास फांकून रक्षण दिवच्या तुमकां तो आपयतसा मनशा कुळाचो रक्षक जेजू तुका आपयतसा तुका आपयतसा प्रेज द लॉर्ड. म्हजें नांव शालेर. भुरगेचे देणे फाव केल्ल्या खातीर साक्ष दिवंक खुशी उरता. म्हजे खासदार जावन 11 वर्सां जावन साबार वखदां केल्यार आमकां भुरगेचे देणे फावोन नातले. आमी फाटल्या 4 वर्सांतान वखदां करचे सोन सोडले. लास्ट इयर 2022 जानेवारी म्हयन्यान म्हज्या कजिनान डिवायन मेर्सी ग्रुपाक भेटूच्यान धाडले. तांणी दिल्ले देवाचे उतार आमी रिपीट करते आसल्या. त्याच वेळार आमकां सिस्टरीचे मुखांत एक होमियो डॉक्टरीची परिचय जावन वखदां सुरू केली. ती देवबिरांतीची मनीस जावन आसली. तिणें वखदां सांगता देवाचे उतार दिल्ले. तिणें दिल्ले उतार तशेंच डिवायन मेर्सी ग्रुपान दिल्ले उतार सेम जावन आसले. आमी बरवशान देवाचे उतार सांगूंक सुरू केले. दीस गेल्ले बरी आमचो पवार तिगट जालो. सकाळींचे आनी 3 वरांच्या मागण्या वेळार सांगचे देवाची उतरां आयकून सांगूंक सुरू केली. फकत 6 म्हयन्यां भितर हांव गर्भेत जाली आनी एका सेरक्या भुरग्याक प्रसूत जाली. ताका आमी सामुएल म्हूण नांव दवरलें. हांव प्रसूतपणाच्या वेळार जोशुआ 1:9 कीर्तन 1:21 सांगून आसली. प्रसूतपणाच्या उपरांतय म्हाका कळीत आसली देवाची उतरां हांव रिपीट करते आसा. हातून आमकां मस्त बरेंपण लाभलां. इतले व्हड आसप केल्या म्हज्या धन्य देवाक कळसांतन अर्गां दिता. देवाक असाध्य म्हणलें खंयचेंय ना. देवाक सर्व संगती साध्य. आमचे पासत मागल्या डिवायन मेर्सी ग्रुपाक देव बरें करूं म्हणटा. सांगाताच म्हज्या कुटुंबादारांक इश्टांक सर्वांक देव बरें करूं म्हणटा. म्हजी दुसरी साक जावन आसा म्हज्या आवयचें. साबार तेंपात हांव तिका पडकांनी आनी पेंकार दूख आसलें. आतां उणें जालां आसता. तशेंच साबार हेर उपकार आमकां देवान फावो केला. देखून कळसांत देवाक अर्गां दिता. ही मिसांव कार्य बऱ्या रितीन मुखार वचूंक आनी हातून वावर करच्या हर एकल्यांक देव धाराळ आशिर्वादांनी भरोवन दी म्हूण मागता. अर्गां तुका जिसू. होगलाप तुका जिसू. महिमा तुका जिसू. लव यू जिसस. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. हांव इस्रायेलांतल्यान उलयतां आनी हांव साक्ष दिवंक आशिता. साक्ष दिवंक गळाय केल्याक जेजू लागचें बक्षणें मागता. हांव इस्रायल वचूंक मस्त तेंपान ट्राय करनासली. घरांत मस्त कश्ट आसलें आनीक पयशांची मस्त अडचण आसली. म्हाका कशें वचचें म्हूण गुंतून आहलें. हांवें ब्रदर प्रकाशाक एक पेटिशन गायलें आनी म्हजे खातीर मागोवंक सांगलें. आनी ताणें म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिलें. हांव तें वर्ड ऑफ गॉड सदांच सांगून आसली. आतां हांव बऱ्या भशेन इस्रायल पावलां आनी म्हजे पासत मागल्या ब्रदर प्रकाश आनी तांच्या टिमाक देव बरें करूं म्हणटा. 5 बासुण्यो आमी उसारया. परतून 2 टेस्टिमनी आमी आयकुया. 5 बासुण्यो अशें म्हणटात हे आज विलापाच्या पुस्तकांत 23:3-22, कीर्तनांत 1:6 जरम्या प्रवाद पुस्तकांत 1:8, द्वितीनियमांत 30:1-6, जरम्या प्रवाद पुस्तकांत 1:19. सांगाता म्हणया आमी लॅमेंटेशन चॅप्टर 3:22. सर्वेस्पराचो विश्वासी मोग केदीन संपना, ताचे काकुळती केदींच अंत ना. Psalm chapter 146:8. सर्वेस्पर कुरड्याचे दोळे उगडता,
भगवाल्यांक नीट उबी करता सर्वेस्पर नितिवंतांचो मोग करता Jeremiah chapter 1 verse 8. तांकां भिये नाका कित्याक तुजी राखण करूंक हांव तुजे सवय आसा Deuteronomy chapter 31 verse 6. धैर्य घेया आनी थीर रावा तांकां भिये नाकात आनी थरथर नाकात कित्याक सर्वेस्पर तुजो देव तुजे सवय आसा तो तुका सोडून घालचो ना तो तुका सांडचो ना Jeremiah chapter 1 verse 19. ती सगळी तुजे विरोध झुजतली पूण केदींच तुजेर जैत वरची नात कित्याक तुका निवारूंक हांव तुजे सवय आसा उलयता तो सर्वेस्पर हॅलो प्रेज द लॉर्ड हांव नांव उलयत आसा म्हज्या पांयांची सूज आनी दूख उणी जाल्यार साक दिता म्हूण बसयल्लें आतां तशेंच म्हजी पांयांची दूख आनी सूज मस्त उणी आसा म्हाका बरी भलायकी फावो केल्या सोम्या जेजूक हांव वर्गां दिता आनी तशेंच मरियम मायकी हांव वर्गां दिता आनी आम्हा सर्वां पासत दीस रात मागच्या डिवायन मर्सी कोंकणी करिस्मातीक ग्रुपाक देवाचे आशिर्वादा मागता थँक्यू प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड हांव रुबी बँगलोर थावन देवान म्हज्या भावात केल्ल्या अजापाक साक्ष दिवंक आशेता 2 वर्सां थावन म्हजो भाव मस्त अमल पियेतलो आनी ताका खंयचेय काम परमनंट जावन मेळनातलें त्या वेळार म्हज्या मम्मीन ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन धाडले आनी तांणी आमकां वर्ड ऑफ गॉड दिले ते आमी सदां रिपीट करनासल्याव एक दीस म्हज्या कझिन भावान ताका भायर गांवांक वचून विजा हाडली पूण तो वचूंक सोदिनासलो जेन्ना आमी ते वर्ड ऑफ गॉड रिपीट करनासल्या वेळार आजाप बरी तो वेता म्हूण ताणें सांगलें तशेंच ताचे मेडिकलाक गेल्ल्या वेळार फर्स्ट टायम ताचें मेडिकल अनफीट म्हूण आयलें ते दाडाई आमी बरवसो सांडिनासतना देवार विश्वास दान ब्रदर प्रकाशान दिले वर्ड ऑफ गॉड सदांच रिपीट करतले हांव सेकंड टायमाक आमी मेडिकलाक गेल्ल्या वेळार आजाप म्हणल्या बरी ताचें मेडिकल फीट जावन आयलें आनी आतां कसलीच अडखळ नासतना तो भायर गांवार वचून पावला देवान ताचे ते केल्ल्या इतल्या वर्त्या उपकाराक हांव काळजांत हांव अर्घा दिता आनी आमचे खातीर मागल्या ब्रदर प्रकाश आनी तांच्या टिमार देवाचो भरपूर आशिर्वाद मागता प्रेज द लॉर्ड थँक्यू जीजस लव यू जीजस एक घडी आमचे दोळे आमी दाबया मागया प्रत्येक तरांचे दिसा सोम्या समोर आमकांच आमी खालती करूंक देव आमकां आदार दिवं दी बळ दिवं दी कृपा लाभूं दी आमचे भितर उण्या पळोवन नसकत काही अडकळो पयस वेचे तर मागया सोम्याची दैवीक सगत अनुभव करचे तर मागया सोम्या तुज्या स्पिरितान आमकां भर आज तुझ्या रक्तान आमकां नितळ कर जेजू सोम्या आयचो दीस आराम करता आसतना तुजी दैवीक सगत आमचे देवय तुजी कृपा आमचे देवय तुज्या अमोलीक रक्तान आमकां नितळ कर जेजू सोम्या आज हाता गेल्या कामाचेर आशिर्वादीत कर आमचो फुडार नंदन कर जेजू आमच्या सगळ्या जिविताचे तुजो आशिर्वाद देवय जेजू हाता गेले कामां पोंता पावय जेजू सगळ्या कश्टांत अनकराच्या वायट करण्यात वायट सगळेत काळोखाच्या पदवीत आमकां संपूर्ण सुटका आनी सडवण लाभय आयचो दीस आमचो नंदन जाल्लो आशिर्वादी जाल्लो जावं दी बेसवनी भरलो जावं दी म्हणून तुज्या लेगीत परतून मागता आमेन प्रेज द लॉर्ड म्हज्या मोगाचें न्हू प्रत्येक तरान ह्या ब्रेस्तरा विशेष एक मांडावळ कित्याक म्हळ्यार ह्या ब्रेस्तरा ओपन कन्वेन्शन ग्राउंडार पिडे आसा येवये तुमकां वयर चडोवंक ना इवन ओपन कन्वेन्शन सांजे 6:30 वरां थावन 9:15 वरां पर्यंत आतां मिसी आसतले अर्गवाकाणी आनी विशेष आराधना भुरग्यांक आनी तरणाट्यांक त्या दिसा स्पेशल मागणें कित्याक म्हयन्याचो पयलो ब्रेस्तर भुरग्यांक आनी तरणाट्यांक विशेष मागणें जावन आसा सुकाय नासतना येया आनी तशेंच म्हज्या मोगाचेर इंग्लीश ट्रान्सलेट कोंकणी ट्रान्सलेट इंग्लीश आसतले 12:30 वरां थावन सक्रामेंत भायर दवरून आमी कावन्सिलिंगा बसून आसतले हांव त्या खातीर येवंक आसती बेगी येवयेत तुमकां तशेंच म्हज्या मोगाचेर शनिवार आनी आयतारा 2 दिसाची वर्ती मांडावळ सॅटर्डे एंड संडे एक 2 दिसाची विशेष कन्वेन्शन म्हणजे सिंधुदुर्ग डायसिस डिसेंबरच्या 9 आणि 10 तारखेर डिसेंबरच्या 9 आणि 10 तारखेर रोजरी चर्च मालवण सिंधुदुर्ग डायसिस सकाळी 9 वरां थावन 5 वरां अर्गा वकाणी शिकोवण मिसाचें बलिदान विशेष तरणाट्यांक आनी भुरग्यांक हे मोगाचें वत्तायचेपणी दोनी दीस तरणाट्यानो आनी भुरग्यांनो दोनी दीस सोम्याची दैवी सगत अनुभव करून येया पवित्र सक्रामेंता मुखार तुम जण एकल्या खातीर विशेष मागणे आसतले व्हडा संख्यान सांगा एकामेकाक आनी सोम्याची दैवीक सगत त्या कन्वेन्शनांत आमी जण एकले जोडून घेवया इतर भायर आसली जण एकले तुमी एटलिस्ट एक आमच्या दाना मान बरे तुम्ही मागा
आणि सोमेचे सकत आम्ही अनुभव करूया. तसेच डिसेंबरच्या 11 तारखे सेंट अँटोनी चर्च मलाड मालवणी मुंबई त्यासोबत 7:30 वरां 9:30 वरांपर्यंत 2 घंटेचे विशेष आद्वेंताचे आराधन. सो काय नासतना कोंकणी ट्रान्स इंग्लिश ट्रान्स कोंकणी ह्या दोन्ही भाशेन आसता कारणातीर सो काय नासतना जण त्या सुवात या आणि सोमेची दैवी सकत आम्ही अनुभव करूया. पराच्या टेस्टमनी आम्ही ऐकूया. दीस जाऊन दी तुमचो आशीर्वाद असो, बेसांव असो आणि कृपे असो. आमेन. First of all, I thank Almighty God and Mother Mary and all the saints for blessing me and my family with good health. I am from Goa, but I live in the UK with my husband. My first testimony is I had bad and severe stomach pain. Within 2 days of prayer and word of God, it was okay. Second, I had lump on breast, was very painful. It went after listening to prayers. Third, we were searching for a room. We got room and with good people. Fourth, I had requested to pray for me because I didn't get my period for 2 months, and after I put petition, within 2 days I got my period. Fifth, I had gone through miscarriage and it was not complete with medication. Then I was called to do DNC, and on that day I got my period. It was a miracle. Even my mom is listening to his prayers, and even she got many healings. I thank Brother Prakash and entire group for keeping me in their prayers, and I also pray for them for good health. May God bless them all. Thank you and praise the Lord. प्रेज द लॉर्ड. हांव म्हज्या दुयेची साथ दिवंक शेता. म्हज्या दुयेक पयलें TT इंजेक्शन दितना तकली गुंताली, देखून ताका पोर इंजेक्शन दिवंक आसलें. त्या दाळा हांवें ताका इंजेक्शन दिता आसतना देवाचे उतार म्हणून आसली. अजापी म्हणले तारान ताका इंजेक्शन दिल्लें कळूंक वचना. एक वत्तें अजाप म्हज्या दुयेंतें केल्ल्या खातीर काळजांत हांव अर्गां दितां. अर्गां जेजू, होगळाप जेजू, स्तुती जेजू. हांव मँगलोरतान म्हज्या भयणीक एक बरें काम मेळूंक हांव प्रकाश ब्रदराडे वर्ड ऑफ गॉड रिक्वेस्ट केलें, आनी हांव आनी म्हज्या कुटुंबाचें सदांच रिपीट करून जेजू लागीं मागतालीं. विदीन ए मंथ म्हज्या भयणीक बँगलोरान बरें काम मेळ्ळें आनी ताका वर्क फ्रॉम होम करूंक ऑप्शनूय मेळ्ळी. तशेंच आमच्या घरचे डॉक्युमेंट्साचे इल्ले प्रॉब्लम आसले तेय क्लियर जाले आनी म्हजी भलायकी बरी नासली. आतां हांव हुशार आसा. इतले पुराय फाव केल्ल्या जेजूक हांव काळजांतावन अर्गां दितां आनी ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या टिमाक देव बरें करूं म्हणटा. लव यू जीजस, प्रेज यू जीजस, हालेलुया हालेलुया, प्रेज द लॉर्ड. हांव जॉन सौदी टावन. सुमार 8 वर्सां आदीं सौदी अरेबियांत एक व्हडली कन्स्ट्रक्शन कंपनी बँकरप्ट जावन बंद जाली. तातूंत हजारांनी लोक काम करनासलो. हांवें त्या कंपनीत एक एम्प्लॉय जावन 20 वर्सां सर्वीस हांवें दिल्लें. कंपनी बंद जाताना पेंडींग सॅलरीज आनी एंड ऑफ सर्वीस बेनिफिट्स म्हणून लाखांनी म्हजे पयशे बाकी आसले. आमी पुराय लिगल फॉर्मेलिटीज कंप्लीट केल्ल्यो तरी पयशे मेळटीत म्हणली कांय उमेद नासली. 2020 कोरोना उपरांत हांवें ब्रदर प्रकाशाचे मगणे युट्यूबार पळोवंक सुरू केलें आनी दीस वेता वेता म्हाका साबार देवाच्या उतराची वळख जाली. तातूंतलें प्रमुख जावन आशिल्लें, जर बवरताण तूं मागशी जाल्यार तुवें मागलें खंडी जावन तुका मेळटलें. हें उतर हांवें सदांच रिपीट करूंक सुरू केलें. अजापी तरान सुमार 8 वर्सां उपरांत आज नोव्हेंबराच्या 27 तारखेर म्हाका मेळोंक आशिल्ले पुराय पयशे म्हाका मेळ्ळ्यात. जर बवरताण आमी मागल्यार देव आमचें मागणें खंडी जावन आयकता म्हणल्यार हांव जिवी जावन आसा. देवाक जावं खरगांव होगळाप महिमा. आमचे खातीर सदांच मागच्या ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या टिमाक हांव देव बरें करूंक म्हणटा. देव तांकां बरी भलायकी दिवं दी आनी दराळ आशिर्वाद तांचेर घालून दी म्हणून मागता. तांचें हें मीस हांव संवसाराच्या कोणच्या कोणशांनी पावोवन दी आनी चड लोक देवाची महिमा अणभव करून दी म्हणली म्हजी आशा आनी मागणें जावन आसा. अर्गां तुका सुम्या जेजू, होगळाप तुका सुम्या जेजू, महिमा तुका सुम्या जेजू, आराधन तुका सुम्या जेजू, जय जय तुका सुम्या जेजू, हालेलुया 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 हालेलुया.